भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळाचो नवो वेंचून आयिल्लो जोड सचिव रोहन गावस देसायान गोंयांत क्रिकेट वाडोवपाक कटिबद्ध आसा म्हण सांगला। गोंयच्या खेळा पत्रकार संघा वांगडा जाल्ले बसकेंत ताणें राज्यांतल्यो क्रिकेट साधन सुविधा सुदारपाची आनी बीसीसीआय भितर गोंयकारां खातीर चड संद निर्माण करपाची येवजण मांडली। बीसीसीआय आनी गोंय क्रिकेट असोसिएशन हांचो मदलो म्हत्वाचो दुवो म्हूण देसायान आपल्या वावराचेर भर दितना प्रस्तावित आंतरराष्ट्रीय स्टेडियम राज्यांतल्या खेळाचे उदरगती खातीर म्हत्वाचे पावल थारतले अशें सांगलें। स्टेडियमा भोंवतणी खूब तेंपा सावन सतावपी प्रस्न ताणें मान्य केलो आनी तो सोडोवपा खातीर सगळ्या संबंधीत पक्षां वांगडा लागींच्यान काम करपाचें उतर दिलें। गोंयची क्रिकेट क्षमता पुरायपणान प्रत्यक्षांत येवची हाची जतनाय घेवपाचें उतरय दिलें। प्रायोरिटी आमची एज अ जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून एकच आसतली की गोंयचे क्रिकेटीचो जो लेवल आसा तो खंय तरी वयर व्हरपाचो आसतलो प्रयत्न, आनी जाता तितले ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आसता ज्यो कोचिंगान जावं ना जाल्यार सपोर्टींग स्टाफ बाकी एडमिनिस्ट्रेटीव हितून भितर ज्यो ऑपॉर्च्युनिटी तयार जाता बीसीसीआयन बाकीचे खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर थंय गोंयकाराक आनी गोंयचे जे क्रिकेटीचे जे प्रेमी आसा वो क्रिकेटीचे जे आमचे स्टाफ आसा तांकां खंय तरी प्राधान्य दिवपाचें काम दिवपाचें म्हाजो प्रयत्न आसतलो। स्टेडियम हो एक खूब वेळ भरकटलेलो विशय सगळे जाणां आसतले, सो बीसीसीआयन पावल्ले कारणान जो ब्रिज एक जो आसतालो जो असोसिएशन आनी बीसीसीआयचे मदीं जें रिलेशन आनी खंय तरी ताजें कम्युनिकेशन आनी कोऑर्डिनेशनाचो जो विशय आसतालो तो खंय तरी आयज म्हाका दिसता ह्या ऑपॉर्च्युनिटीन जे जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून जी म्हाका मेळ्ळा त्या ऑपॉर्च्युनिटीच्या माध्यमांतल्यान बऱ्या पैकी कमी जाल्या आनी आतां डायरेक्ट जो अप्रोच आसतलो डायरेक्ट जें कोऑर्डिनेशन आसतलें तें जीसीएचें बीसीसीआय कडेन पावपाक शकतलें आनी तें पावतलें हेजी म्हाका खात्री आसा। सो त्या हितून अनुशंगान आमी जो क्रिकेट इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम आसा ताजें पॉझिटिवली सकारात्मक पद्दतीन मुखार वचून सगळे क्लबांक एक कडेन दवरून आनी तांकां एक विचारान एक हितून ध्येय दवरून आमी तो स्टेडियमाक हात घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। हांव वारंवार आनी परत परत सांगता की ज्या दिसा क्लब चिंततले त्या दिसा हो स्टेडियम जातलो आनी त्या दिसाक गोंय क्रिकेट असोसिएशनाची उदरगत जातली, कारण they are the main stakeholders of this association, they are the pillars of the association. So तांचो सपोर्ट म्हाजे बरोबर सदांच आसलेलो, तांचो सपोर्ट म्हाजे बरोबर आसा आनी ताजो सपोर्ट म्हाजे बरोबर मुखारय आसतलो हेजी म्हाका खात्री आसा आनी म्हाका विश्वास आसा, कारण प्रत्येक क्लब क्रिकेटी खातीर गेले ते 50 वर्सां जावं 60 वर्सां जावं 70 वर्सां जावं तेंचें एफिलिएशन गोवा क्रिकेट असोसिएशना बरोबर आसा आनी ते खंय तरी फेल जावचें ना आनी गोंयाक जी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा ही म्हाका दिसता खूब वर्सांनी दयानंद नार्वेकर प्रशांत जोशीचे नंतर आयज म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा। हांव ती ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका अशें म्हणना, ही ऑपॉर्च्युनिटी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक मेळ्ळा, ह्या सगळे क्लब मेंबर्सांक मेळ्ळा, कारण आय एम जस्ट अ रिप्रेझेंटेटीव हू वील बी वर्किंग इन द बीसीसीआय। म्हाजो मेन अजेंडा होच आसतलो की गोवा क्रिकेट असोसिएशनाची जी खेळाची पातळी आहा ती कशी वयर व्हरपाची आनी गोंय क्रिकेट असोसिएशनाची उदरगत कशी करपाची हाचेर म्हाजो फोकस आसतलो। गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू।